आयज आमी एक सोशल मिडियाचेर एक ब्रेकिंग वाचले की सिओला वाज म्हणून कोण तरी आमची सरा बद्दल आमचे आमदार MLA विजय सरदेसाई बद्दल उलयता आनी म्हणटा आमच्या सरान एपॉलॉजी मागता मिते की ST लोकांक खटकेल म्हणून कॅटल म्हणून रिफर करून. सो हांव विचारपाक सोदता हे सिओला वाज पयलीं म्हणल्यार कोण ते खंयची ते आमी ST आनी आमी ते म्हणटा 7,000 लोकांक खटकेल म्हणून फातोड्याच्या जाल्यार हे सिओला वाज पयलीं कोण ते आमकां खबर ना. हांव ST कावन्सिलर वो आमचो जुजे आसा तो एक्स कावन्सिलर तोय बी ST आमी तर ते वळखना आनी हेच सिओला वाज कोण पळय आतां म्हणटा पळय ते म्हाका आसा ते असेंब्ली इलेक्शना बसलेले लास्ट असेंब्ली इलेक्शना तेवूय बी बेंगाली पार्टीचेर आनी ते म्हाका दिसता आतां उज्यान पडपा आसा तेका लागून ते तांकां खूश करपा जाय म्हणून ते पॅकेज आपली रिपॅकेज घेवन येयले ते तेका लागून तांकां खूश करपा जाय म्हूण ते हे भाशेन उलयता. फातोडा आमचे ST लोकां बद्दल सांगपाक ते कोण न्हू आमी जाणाय आमी ST लोकां पासत आमी जाणाय कितें करता आमचो आमदार आयज पासून आमचो आमदार ST लोकां पासत खूब वावुरतात आनी आमच्या आमदाराक वळखपाक ते आमकां सांगपाक दिवपा नाका. आमी हेजेर सिओला वाजाक सांगपाक सोदता बाय तूं तुजेंच काम कर आनी आमची ST लोकां वयर तूं उलोवपा मदें पडनाका. सियाला म्हणटे कोण सिओला म्हणटे आतां येयला हे इलेक्शना लागीं पावल म्हणटो ते ओलिंपिया भाशेन वयर चडटा ते सिओला म्हणटे केन्ना ST म्हणटे केन्ना हेल्प केल्लो आहा. हांव विजय सरदेसाई आमकां ST पासून ती पत्ते आमी जाणाय 2015 आमी 4 जाण कावन्सिलर आहले STचे हितून हांव जनरल कॅटेगरीसून निवडून येयल्लो तसोच पिटर आहलो आनी हे आमकां सगळ्यांक ST कम्युनिटीक विजय सरदेसाईन भरपूर हेल्प केल्ले. आयज विजय सरदेसाई म्हणटे भरपूर आमकां आदार दिल्लो आहा ST कम्युनिटीक. आयज सिओला म्हणटे ST कम्युनिटी भर केन्ना ओळखी मातशें वयर सोडलेले आहा. आयज फक्त जेन्ना इलेक्शन लागीं पावता तेन्ना ही पडटाय आनी आमचे ST म्हणटाय हे मुयार इतले ते म्हाका सांग आतां ते उज्याच्या मोगान पडला दिसता म्हाका ते उज्या वचपा जाय म्हणून उज्या मोगान पडपा जाय म्हणून ते आयज तयार जाल्ले आहा आनी आयज ते तांकां सपोर्ट करता. तेणी आयज आमचे MLA कडेन तेणी विजय सरदेसाई कडेन अपोलॉजी मागपाची गरज आहा. आयज हे सिओला वाज फातोडा ST लोकां पासत उलोवपा सोदता ते हे सिओला वाज म्हणटा तेणें ST लोकां पासत फातोडेकारां पासत कांय केलेंच ना आनी खरें फातोडा ST लोकां पासत जे ते म्हणटा 7,000 ST लोक आसा म्हणून फातोडान ते खरें 7,000 लोकां पासत काम खरें तर केलां जाल्यार आमचो सर विजय सरदेसाईन केलां. जेन्ना जेन्ना तांकां कसले प्रॉब्लेम जाला जावं ते शेतकारां म्हण जावं ते आनी दुसरे लोकां म्हण आमच्या कम्युनिटीच्या सदांच तो आमकां पावला आनी शेतान आमकां स्टार्टींग ते एंड पर्यंत जे शेत रोयतात ते हार्वेस्टींग पर्यंत आमकां आमचो आमदार कितलींशीं वर्सां आमकां आदार करता. आमी ST लोक आमी तेज फुड्यान येयले जाल्यार आमकां तो सदांच आपलो तेंका दिता सदांच आपलो आदार दिता. इतलेंच न्हू आमच्या फातोडान शिकून बरें भुरगीं इंजिनियर डॉक्टर टिचर जाल्ले आसा तांकां बरें काम दिल्लें आसा आनी हें कोण आमकां सांगपाक आनी फातोडा लोकांक सर्टिफिकेट दी म्हणून आमी एका कडच्यान मागूना आमच्या आमदाराक दी म्हणून. आमचे आमदार ST हर एक घरांनी हर एक लोकांच्या काळजान आसा हर एक मनान आसा आनी तेका लागून ते 3 फावटी आमदार केल्लो आहा. हेच ST लोकांनी विचून काडलो आहा तेका आनी एकूय फावटी काडूना आनी हे आतां उज्यान पडोन हे तेंचे मोगान पडोन हे आपल्या तेंचे कडेन टिकेट मेळटली आनी खुश करपा तांकां खुश करपा जाय म्हूण हे आमच्या आमदारा वयर उलोवपा सोदता. सो तेका हांव सांगपा सोदतां तुजी आमकां सर्टिफिकेटूय नाका आनी तुजें आमकां कांयच तुगे उलोवपूय नाका. आमी जाय जाल्यार आमी फातोडात जितली आमी ST लोक आसा ती सगळीं आमी एकठांय जातलीं आनी गरज पडल्यार आमी तूं एपॉलॉजी माग आमच्या सरा कडेन कित्याक तूं हे भाशेन उलयलो म्हणून आनी आमी ओगी रावपाना आमी ST लोक सगळो एकठांय जायन तुकाय सांगतली कितें सांगपा जाय तें. आमी 2015 आमी 4 जाण कावन्सिलर आहले निखिलांतले 4 जाण आमी मेळून येयल्ले तितून माम कार्दोजो ST लिडर पयलींचो MLA आमचो ताजो चेडो टिटो कार्दोजूय आमचे बरोबर आहलो टेरेन्स बार्बोज आहलो पिटर फर्नांडीस आहलो आनी हांवूय तेंचे बरोबर आहलो. ही टिमी BJPक सपोर्ट करपाक एक नवी टिमी तयार जातात आनी हितून सिओला म्हणटे आतां हे BJPक सपोर्ट करपा जाय म्हणून हे BJPक मुखार 2017 परत रेडी हाडपाक हे तांकां सपोर्ट करपा जाय म्हणून हे तयार जाता. आमी सदांच विजय सरदेसाई बरोबर आसतले आनी आमी इकरांतले 4 जाण कॅन्डिडेट 4 जाण कावन्सिलर रेडी जाले आनी विजय सदांच आमचो ST बरोबर आहा आनी सदांच आसतलो आनी आमी विजय बरोबर सदां आसतले ST फक्त एकठांय जावन सगळे बरोबर गॅरंटी दिता ह्या विजया बरोबर आसतले म्हणून. चाल या पुढे.